Dot magugedang Bapabudakatnya Undang mo'y masasnaw Bapabudakatnya Undang mo'y masasnaw. बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सोमया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. भावांनो आनी भगिनींनो, मिसाचें दर पवित्र बलिदान देव बापाच्या अनोदाक. आयच्या मिसाच्या बलिदानांत कार्म सायबिणीक आमी मान दिता. तशेंच आयच्या मिसाचे भेटेंत जल्माचो 100 वर्सांचो उगडास आमी करता. ह्या गांवच्या एका सुपुत्राचो मोसर कार्बन दा सिल्वा. ह्या तिनूय सोयेगांचे आमकां आत्मीक लाभ मेळूंक आमचे काळीज मन आमी शुद्ध निर्मळ करूंक फावो. देखूनच ह्या वेळार आमी पातकी म्हूण ओळखून देवा लागीं आमी बक्षणे मागता आनी आमकां बोगोस आनी नितळ निर्मळ कर म्हूण आमी मागता. हांव पातकी सरपदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भगिनींनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच सांकवार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भगिनींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सरपदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां साशणाच्या जिविताक पावो. आमेन. देवाक उंचर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया, सरपदवेदार देव बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोमया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या पुत्रा, सोमया देवा देवाचे शेडये, तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेश्वरा बोवडत्या बापा, आदल्या कोरारान कार्मेल दोंगर तुमी प्रभाद्यांच्या मुणयारपणान नांव बांडलोय आनी नव्या कोरारान तुज्या पुत्राचे माये मोरयेच्या दर्शनान तुवें तो पवित्र केलोय. ह्या वयच्या आदारान जेजूक एकवटून दिसान दीस उदीक पवित्रतायेच्या दोंगरार चडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोमया तुज्या पुत्रा जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जी येता अंधराज वड चलयता
शासनाच्या शासनांक आमेन. Zakarias प्रवादाचें पुस्तका वेलें वाचप. सियोनाचे धुवे गायन कोर आनी कुशाल जा. हो पळय हांव येतां, तुजें मोदें ठिकाण करूंक येतां. असो उलयता तो सर्वेस्पर. त्या दिसा खूब राष्ट्रां सर्वेस्पराक एकठांवतलीं. ती ताची पोरजां जातलीं. पूण तुमचें मोदें ठिकाण करूंक रावतलो आनी दोळबाराचें सर्वेस्परान म्हाका तुजेशीं धाडलां म्हूण तूं ओळखतलोय. पवित्र देसांत आपलें दायज कशें सर्वेस्पर जुदाक सांबाळटलो आनी नव्यान जेरुजालें आपलें काशेचें करून घेतलो. आखें मनशाकूळ सर्वेस्परा मुखार ओगें रावूं, कित्याक तो आपल्या पवित्र ठिकाणांतावन उठून येता. देवाचें उतर हें. देवाचे बोड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब गावन जातलो. ताणें लालवीक चाकोरणीचेर दिश्ट घाली. सगल्यो पिंडकां म्हाका बागी म्हणटल्यो. सर्व बलिश्टां म्हाका केलीं ओजापां. पवित्र ओचीत सदांच ओचीत ताचें नांव. जबाब. आपली भोक्ती करतल्या थंय आमचो देव पिंडके पिंडकेंत काकलूत दोया दाखयता. आपलो बलिश्ट हात उबारून सर्वेस्पर काळजा मनान गोर्व दवरतल्यांक धांवडायता. जबाब. पदवेदारांक सोदरां वयलें शेवटिता. ल्हानविकांक तो माये मोगान वयर काडटा. बुकेलेल्यांक दादोस करता देण्यांनी. गिरेस्तांक जाल्यार खाली करून परतिता. जबाब. उगडास धरून आपल्या दोयाळ मोगाचो इस्रायलाक आपले चाकराक बालगिता. अब्राहमांक आनी ताचे दिव पुतांक दिल्लें उतर विस्वासी देव सांबाळटा. जबाब. उबी रावया. देवाचें उतर आयकतात आनी पाळटात तीं सगलीं सुभागी. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं.
मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सैन्य. जेजू लोकां कडेन उलयता आसतनाच ताची आवय आनी भाव भयणां पावून सोडलीं आनी भायर उबी रावून ताजे कडेन उलोवंक सोदतालीं. पूण आपणाक ती खबर दितेल्या लागीं उलोवन जेजून अशें म्हणें, म्हजी आवय कोण? म्हजी भाव भयणां कोण? आनी आपल्या शिसांक हात दाखोवन ताणें म्हणें, ही म्हजी आवय, ही म्हजी भाव भयणां. कोणूय स्वर्गार आसल्या म्हज्या बापाची खुशी करता जाल्यार हो म्हजो भाव, ही म्हजी भयण, ही म्हजी आवय. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्त. भावांनो आनी भयणीनो, आयचें पयलें वाचप देवाच्या आसण्यांची खबर करता. देव आपल्या आसण्यान जग भरता. देव आपल्या आसण्यान आमकां पांगुरता. ताजे मुखार आमी शुन्य, आमी झिरो, पूण तो आमकां अती वयर काडटा. जुदेव देवाचें नांव काडी नासलेले. आमचे भारताचे ऋषी देवाक नांव ना म्हूण सांगताले. देव नांवां व्हरतो. आनी दुसरो उपदेश आमकां सांगता, देवाचें नांव बेश्टें काडी नाका. म्हणटूच देवाचें नांव आसूं वो ना आसूं, तें आमी उच्चारूं वो ना उच्चारूं, देव नांवां व्हरतो जावं वो ना जावं, आमी ताका मान दिवंक, आमी ताका उनोद दिवंक फावो. दिसाचे दिसा ताका आमी उनोद दिवंक फावो. आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू उच्चारिनासतना देवा आपल्या बापाक उनोद दिता. कोण म्हजी आवय? कोण म्हजे भाव? कोण म्हजो बापूय तो केन्नाच म्हणना. कित्याक देवा आपल्या बापाक सवें ताका फकत आदरच आसा. ही इज फिल्ड विथ ऑ बिफोर गॉड हीज फादर. ही आमकां एक देख. पयले सुवातेर देव आनी ताजो उनोद, मागीर हेर सगळें. पयलें वाचप देवाच्या आसण्यांची खबर करता एका उंच दोंगरार. हो उंच दोंगर कोण तो आमकां प्रवादी सांगिना. पूण एक दोंगर आसा जंय देवाचें आसणें पदवेन आसलेलें, कार्मेल दोंगर. कार्मेल दोंगर जंय एलियासाक देव भेटलो आनी ह्या देवाच्या आसण्यान ताणें देवाचें नांव सगल्याक परगटलें. एका काळार ह्या कार्मेल दोंगरार देवाचे पांगेन ऋषी रावंक लागले. पयले जुदेव आनी उपरांत क्रिस्तांव. कार्मेलीत मोटवाशी आपलो वरूंप थंयसरूच जाला म्हूण आमकां सांगतात. थंय 13व्या शेंकड्यांत भाग्योंत मोरयेन खंय आपणाक एक न्हेसण दिली अशें ते सांगतात. ह्या न्हेसणाची खुणां बेंतीन आमी हें बेंतीन घालता. खंय खंय पाटी बरयलां हें बेंतीन खंय पयल्या कोमन्यावाच्या दिसा दितात अशें न्हय.
गोंयांत तशें न्हय. बेंतीन दितात बावतिजमाच्या समुया. जेन्ना तूं क्रिस्तांव जाताय तेन्ना तूं बेंतीन घेताय, तेन्ना तूं भाग्योंत मोरयेचे संस्थेंत सहभागेली जाताय. तेन्ना थान तूं भाग्योंत मोरयेचो भक्त जाताय. इतलेंच न्हय, बेंतीन घालून आनी भाग्योंत मोरयेचो भक्त जावन आमी भाग्योंत मोरयेचो आलाशिरो सोदतांव आनी भाग्योंत मोरयेचो आलाशिरो आमकां मेळटा. आयच्या शुभ वर्तमान पळोवया, शुभ वर्तमानांत पळोवया. आमकां ते मार्क सांगिना, आमकां ते मातेव सांगिना, पूण मार्क सांगता. भाग्योंत मोरयेच्या आनी ताच्या गोरच्याच्या कानार पडलें खंय जेजू मनांत उरला म्हूण, मातशें तकलेन सामको ना म्हूण. आनी भाग्योंत मोरये आकांता आनी आपणाच्या पुताचे सोदीक वेता. कोणाच्यानय म्हूण येतालें तो देवाचो पूत आनी ती ताचे सोदीक वेता कित्याक? तो देवाचो पूत जावं वो कोणायचो जावं, शेकीन तो तिजो पूत आनी ती ताची आवय. आनी देखून तिका ताचें पडलां आनी देखून ती ताचे सोदीक वेता. आमी भाग्योत मोरयेची पूत आमकां ती आपलो आलाशिरो दिता आनी आपल्या आबरोणान आमकां ती सांबाळटा. मसूर कार्म 100 वर्सां जालीं जुल्याचे 16वेर जोरबांक आयलो आनी देखून ताका कार्म हें नांव दिलें. कार्म सायबिणीचो एक खेरीत भाशेन तो भक्त आसलो. तो एक जाणार, विद्वान आनी लेखक, एक देखीवंत यादनीक. 24 वर्सां रायतूरचे सिमिनारीन तो रेतोर आसलो. सोशणिकायेन आनी फिकिरीन ताणें सिमिनार चलयली. यादनिकाच्यो 24 पिळग्यो ताच्या हातांतल्यान भायर सरल्यो. म्हणटूच ह्या यादनिकांचेर आनी गोंयचे पवित्र सभेचेर ताजो प्रभाव आजुनूय आसा आनी सदांकाल आसतलो. जायतीं वर्सां तो पणजे आसलेलो, पूण हे पणजेची हांव खबर करिना, कित्याक तो जायते फावट म्हाका सांगतालो आपूण म्हणून आजुनूय रायतुराच आसा सो आपणाक दिसता. आनी सोपणां पर्यंत सगळीं येतात ती आपणाक रायतूरचींच. आनी म्हजो तो रेतूर गेला 7 वर्सां आनी म्हजेर ताजो व्हडलो प्रभाव पडला. हें हांवें स्पश्टपणी एका म्हज्या लेखांत रेनोवासांवाचेर आयलां तें हाचेर बरोवन काडलां आनी हांव बरयलां तें परतून सांगिना. आमचे दोगांयचे बांदपास आसले तो गुरू, हांव ताजो शिश्य. पूण तरी पूण म्हजे कडेन उलयतालो आनी वागतालो तो म्हज्या दर्ज्यार येतालो, देंवतालो आनी म्हजो इश्ट आनी इश्टाकोलीचे बांदपास म्हजे कडेन ताणें थीर घोट सांबाळलेले. सुखांत तशें दुखांत हांवें ताच्या सुखांत आनी दुखांत वांटो घेतला. तशेंच ताणेंय बी म्हज्या सुखांत आनी दुखांत सदांकाल वांटो घेतला. आनी म्हज्या जिवितांत कार्म दा सिल्वा हाचो प्रभाव सामको पडला आनी आजुनूय तो दिश्टी पडटा. हांव ताका सदांच
देवो. आता तो स्वर्गीच्या राज्यान आसा. आमचे मागणें इतलेंच, हें स्वर्गीचें सूख ताजें वाडचें आनी चोडचें. हो उगडास आमी ताजो करता देवाक आर्गां दिवन. येदो व्हडलो मनीस, महामनीस ह्या संवसारांत ताणें धाडलो. देखून म्हजो लेख थिंयसर सोंपयतना हांवें म्हणलां कार्म माग न्हू. आनी म्हजी हीं 2 उतरां सोंपयतना तेंच म्हणटा. मुसेर कार्म, व्हड कार्म. देवाक आमची ताजे पासत आर्गां. उबी रावया आनी आमची प्रार्थना आमची दोनया देवा मुखार आमी घालुया. पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी जेजू बऱ्या गवंड्याची देखीन चलोवन ताच्या तत्वांचेर आपले तशेंच पोरजेचें जिवीत मांडून हाडूंक तांकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया. समाजाच्या फुडाऱ्यांनी नीत, पावपण आनी शांती निर्माण करतले थाराव घेवन समाजांत आशिल्लो भ्रश्टाचार, अनीत, पेगलोचार आनी पिडा सोंपोवंक वावरूंक काळजीदारपण आनी सुडसुडाय मागुया. मोन्सिन्योर कार्म द सिल्वाचो जल्माचो शेकड्या उत्सव आज मानोवन ताच्या देण्या पासत देवाक दिनवासतना ताच्या गोरेब्याच्या दर एका वांगड्याक बापाची उपोट देणी आनी कृपा फावो जावं खतखत्यान आनी भावार्थान मागुया. हांगा आजीर आसलेल्या पासत मागतना आमचे कांसावलेच्या गांवांत आसलेलो दर एक कोराबो देवाच्या मोगाचो आनी भागीवंत जावच्याक तशेंच जायती यादनिकी आपोवणी देवान फावो करच्याक बापा लागीं मागुया. सर्वेश्वरा, तुजे मुखार विश्वासान ही प्रार्थना आमी घाल्यांत. ती तुजे पदवेन शांती पावय. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. Mandados
म्हजे भाव भयणीनो, हें म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दबाक सर्वेस्पोर मानून. सर्वेश्वरा, भाग्यों तांकवार मोरये, देवाचे मातेचो उगडास करून आमची मागणी आनी देणी आमी तुजे मुखार घालता. तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी आमचे सर्गीच्या आवयचे मोजतीन आमच्या दिसा दिसाच्या जिवितांत आमी तुका मानोशीं कोर. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पोरांत उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, भाग्योंत मोरयेच्या वैभवा पासत तूं अजाप पोत म्हूण ओळखून आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तिचो भक्तीन आमी आयज उगडास करता आनी तुजें दिनवास तेंचें गीत गावन तुजी कोणवाळाय आमी वाकाणटा. शेकान शेक पृथ्वीचेर कितलीं वर्तीं तुजीं विजमितां. सर्व काळी मनशांताय कितली ओप्रिमीत तुजी दयाळाय. तुजे ल्हानवीक चाकोरणीचेर काकृतीन तुवें नदर घाली आनी असो सरवणार मनशा कुळाचो तुजो पुत्र जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी तिच्या वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उद्देशी देवदूतांचो दोलबार संतोशान तुका वाकाणटा स्वर्गार. तांचे वाकाणणेक आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोड. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या स्वाम जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोश्ट मोर्न सोसूंक बेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळें. हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळें. तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्या तुमच्या पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतेलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुटपोरगो टुया. सुयांचे सुआमी ओंदोकाता. आमी काल्सी पियेता. इतले स्वाती तुय मोवासो. आमी तुझे मोरम पुरगोता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून
आमी तुका दिन वाचतां आनी जेजूची कुडान रगत सेपतेल्या मासो मेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतां. सर्वेश्वरा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या पाप सायबा, फिलिप नेरी आमच्या बिस्म सायबा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवांचो दोर मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भुणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोदीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुखार मोल पडूंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. आंकवार मोरये देवाची माई संगाती बागयोन धरून दुतां आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भोगतां बरोबर साशणाच्या सुखांत आमकां वांटोली. तांच्या संगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुत्रा वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू ठांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपदवीदार बापा सर्वांदन आनी वैभव तुका साशणाच्या साशणाक. आमेन. आमच्या सुरवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडूंक दिवनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत संवस्त काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवणारा जेजू क्रिस्त जेण्यांक आमी बरमाशान ओतरेकतां. तर आमकां तुजे उदार काकुलतीन सर्व पातकांतली सुटोय, सर्व आकातांतली वाटाय. कित्याक राजपोटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणांच्या सासणांक. स्वाम जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दवरतांक मुळे तुमकां शांती दवरतां. म्हजी शांती तुमकां दितां. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जोशी येताय आनी राजवट चलयताय साशणाच्या साशणाक. आमेन. सभेची शांती सदां काल तुमचे सोबी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शेडये संवसाराचे पाप कटेरे आमची काकलूत कर. देवाचे शेडये संवसाराचे पाप कटेरे आमची काकलूत कर. देवाचे शेडये संवसाराचे पाप कटेरे आमकां शांती दी. ही देवाची शेडी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेडेच्या जेवणाक पयल्यात ते आमी सुभागी. सोमया ते म्हजे भितर येवचे म्हाका फावना पूण एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगडा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या ओतम्यांत घेवंक आशेतां. हे घडयेक हांव तुका संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या कारसांत ये. तूं म्हज्या कारसांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयतां आनी आख्खोच तुका एकवटतां.
तुजे कडसून कधीच वेगळो जावंक म्हाका दिवं नाका. आमेन. Deva contreta, si torudo guata, guata osgosha, tamba gochak novo, novo judiucha, si torudo guata. प्रार्थूया. सर्वेश्वरा, भाग्योन तांकवार मुरये देवाचे मातेच्या उगडासाक आमी तुका भेटोयला त्या संस्कारांत तुवें आमकां आत्मीक पोसण दिलाय. ह्या पोसणाचे गोठायेन आमचे माये वरी तुजी कुशालकाय पाळून स्वर्गार तुजी शासनाची सुरवण भोगूंक आमी तयार जावं. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. हांव दिनवासी कारच्यान पवित्रेक मोगाच्या देवाक दिनवासता अर्घ दिता. आमचे माये पासत आयज तिका कार्न सायबीन म्हणून हे नांवांतल्यान आख्खी आमची पवित्र सभा ताचे फेस्त मनयता. त्याच बराबर 1 तारखेर ह्या म्हयन्यान आमचो येदनीक भाव केनिया गांवांत संवसाराचो पयलेच फावट उजवाड पडयलो. देवाक आमी दीस वाचता ताच्या देण्या पासत आमच्या कुटुंबात. आज ताका 100 वर्सां भरतात आनी आमकां फॅमिलीक कोणाकूच खबर नासली. पूण ताजो खासगी वीश वो म्हत्वाची आमकां फोन करून गाजयले. सांगले तुमकां खबर आसा पादकार्माक 100 वर्सां भरतात म्हणून. हांव अशें आपलें आमकां
एक मेंबराक कोडूंक ताणें सांगलें आनी ताजे सहकार घेवन हांवें सगळ्यांक कमयलें. फादर, तुजे असले विस्वाशी विश्ट आयज भोव थोडे संवसारांत आसा. तुजे सारके सगळे विश्ट जाल्ले जाल्यार एकामेकाचे कितलें बरें जावचें नासलें. तुज्या इश्टागती पासत सर्गेस्त पाद कार्मासोवे हांव देवाक दिन वाचतां. आनी इतलेंच न्हय, तेणें सांगलें आयच्या दिसा येवन 4 वरांचेर हांव मीस भेटयतलो म्हणून दिन वाचतेचें ताज्या पासत. हांवें विचारलें ताणें गमयलां जाल्यार आमच्या मनादीक पाजगराक. ताणें सांगलें वय हांवें ताका गमयलां म्हणून. आनी तेजो सहकार घेवन आयज हें दिन वाचतेचें बलिदान ताणें ताजे पासत भेटयलें. आमी भोव उपकारी तुका फादर काल जाणटान तुज्या उपकारा वयता. आनी तुजे देवान उपट बेसांवांनी तुका बरोवन तुजे फॅमिलीक आनी सदांच तुका सगळे जाग्यार ते राखून सांबाळ म्हूण मागता. दिन वाजता आमच्या पाजगराक सगळेच वेळार कसलोय प्रोस्ट आनी कोणूय तेजे पेरिशनर पोस्टान त्रासान आसा जाल्यार ताजो सहकार आसा. जो कोण तेजे सवे वेता उपकार मागोवंक वो ताजो आदार मागोवंक केन्नाच तो पोट्टिना. कितलोय तो ताच्या कामान गुंतोन आसूं, कितलोय बिजी आसूं, केन्नाच तूं म्हणना. आयज हो दीस घडून हाडला जाल्यार हे पवित्र मंदिरान ताज्या सगळ्या सहकारान ताणें सगळो म्हाका आदार दिला. जेन्ना कोयर जाय आसलो हांव त्या भुरग्याक जबरशें ओळखना, तोंडान ओळखता. हांवें फादराक उपकार मागलो आनी फादर म्हणूंक लागलो भिये नाका. तशें CCR TV सगळें जें कितें म्हाका ताजो आदार जाय आसलो पेपरार घालून एक करेक्शन करूंक म्हाका आतांची कोंकणी जबरशी बरोवंक येना. तेणें सगळीं खंय उतरां जाय तीं उतरां घालून सगळो हो सहकार दिवन हो दीस घडून हाडला. फादर, उपकारी काळजान तुका भरपूर दिन वाचता. सर्गेस्त पाद कार्माच्या नांवान आनी आमच्या आख्ख्या कुटुंबाच्या नांवान तुमकां काळजांसान दिन वाचता. देवान तुमचेर उपट आशिर्वाद घाल तुमचेर, तुमचे फॅमिलीचेर. जो वावर तुमी करता हे देवाच्या मोड्यान ओदीक तुमी पोट धरून. म्हज्यान विसरूंक जायना आमचो भाव रेव्हरंड फादर टोनी. केन्नाय खंय तो मेळ्ळो जाल्यार पिलार जावं खंय आपलीच कशें मोगान जापयता, खबर घेता. आनी हो मोग दाखोवपाक आमच्या कुटुंबान आनी सर्गेस्त पाद कार्मांक आयज हे पवित्र मंदिरान येवन आमच्या यज्ञीक भाव बराबर ताणें दिन वाचतेचें बलिदान भेटयलें. देवान तुजेर भरपूर आशिर्वाद घालूं. तुका आनी तुजे फॅमिलीक सगळे तुमकां देवान राखून आनी सांबाळूं. जें कितें तुमी आवडटा आशेता तें तुमकां देवान म्हज्यान विसरूंक जायना. आमच्या म्युजिशियनाक सदांच आमचे इगोर्जेन स्वादीक थाड्यान ओदीक आमचें बलिदान करता. तुजे स्वादीक इन्स्ट्रुमेंटान आनी स्वादीक थाड्यान हे मिसांतल्यान ओदीक उर्बेभेद केल्ल्या खातीर तुका हांव दिन वाचतां. आनी जें तूं कितें आशेता आवडटा आनी जें कितें देवान तुज्या जिवितान दवरलां तें तुका बेगीन फाव करूंक मागता. देव बरें करूं. म्हज्यान इसरूंक जायना पाद कार्माचे फॅमिलीक, ताच्या सोयऱ्यांक. हांव ह्या गांवांत भितर चल्ल्यार म्हाका 30 वर्सां जालीं. म्हज्या सुखान आनी दुखान सदांच तेणी म्हाका तेंको दिला. खरेंच मोगाड सोयरी ताजी. म्हज्यान ताका केन्नाच विसरूंक जायना. म्हजो पूत हिंगा ना तर म्हज्या पुताच्या नांवान, म्हज्या सुनेच्या नांवान आनी म्हज्या सोर्गेस्त पुतीच्या नांवान तुमच्या उपकाराक वयता आनी तुका देव बरें करूं म्हणटा.
तशीच पात कारवांची फॅमिली आसा ताचो भाव ताचे भाची आनी तेंची सांगाती भाचो तुमकांय सगल्यांक हांगा येवन तुमच्या पातव्या पासत हे जिनवासच्या भेटींतल्यान तुमी देवाक जिनवालो आसलो म्हणून हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हांव दिन वाचता हातून येता मार्यानाक हे सगळे हे आमचे फिगोजेन काम करतल्यांक सदांच कितेंय आसूं रोखडीच म्हाका आदार करूंक येता. देवान तांचेरूय भरपूर आशिर्वाद घालचो. तशेंच देव बरें करूं म्हणटा SCCR TV प्रोग्राम चलयतल्याक हांव ताचें नांव नको. देव बरें करूं बाबा तुका. हांव सोत मानता आमचो सर्गेस्त पातकार तुमच्या पासत तुवें देवा लागीं मागतलो म्हणून आनी देवान तुमकां आनीकदां भरपूर आशिर्वादांनी आनी देण्यांनी भरूं म्हणून मागता. त्याच परी तुमकां आनी आमकां सगल्यांक आपल्या आसऱ्याखाला दवरूं आनी एकटेच पिडेंतली आमकां पयस करूंक आनी सदांच एकामेकाच्या मोगान आमी वाडूंक आनी चोडूंक आनी पाद मुजया भाशेन खासकी आनी फेथफूल इश्टागोत एकामेका सगळे आमी सांबाळूंक आमुशें हे आवडे देवाक उबारता. सगल्यांक तुमकां आनीकदां देव बरें करूं. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताय शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे पडुपकार. तुझ्या